without enough. Amen. Jesus so clean. Without enough. Amen. Jesus so clean. I'm so bad to worship God. I'm so bad to worship God. I'm so bad. बाबाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं आयज बाबा नाम मागुया सायबीन मायन आपण जी बुन्याद घाली बावडतान आनी ते पासून ती घट उरली कोणाच्यान तिका हालोवंक जायली ना आनी तिची देख घेवन आमी भाव भयणो भावार्थान जियोया घट आमची बुन्याद घालुया ते पासून भुरग्यांक आवय बापूय पयलींच मूळ शिकोवन दिता मुळावी शिकोवन दिता बरोबर दुदी पिवयता आनी बरोबर भावार्थाचीय दूद दिता आनी तेन्ना ही भुरगीं हे बुन्यादीचेर वाडत वतात इतली वाडत वतात की स्ट्रॉंग जातात घट जातात कितें उड्रोस तांचेर येवं ती भियेना कित्याक मामी डॅडीन म्हाका भावार्थ दिल्लो शिकयलो ह्या भावार्थाची बी हांवें खिल्लायलें म्हज्या जिवितांत आनी आतां हांव ओखोण जाता ते खातीर बाब भयण सायबीन माय भाशेन आमची भावार्थाची बुन्याद घट दवरया घट घालुया आनी आमचो भावार्थ वाडत वता मोरा पासून आमची दोतोन केन्ना कोबार जायना शिकोवण केन्ना कोबार जायना भावार्थाची सो हेंच आयचे दिसा मागुया दुसरे सुवातेर मागुया आमची भुरगीं क्रिज्म घेतिली 19 बिशप येतलो क्रिज्मा दिसा मागुया भुरग्यांची बरी तयारी जावंक आनी तुमी जाणा हो काळ असो काळ आयला की सगळें ऑनलायन वता सगळें ऑनलायन शिकोवण जाता सो मागुया ही भुरगीं जीं आहान सुमार 16 जाण आहा एकलो पयससान येतलो दुसऱ्या पॅरिशेंतलो सो 17 जाण आहान सो तांचे पासून मागुया आवय बापाय पासून मागुया फावती बेद आमची सांग देवाचे बक्षिणे मागुया हांव पत्की सर पविता देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गऱ्याक सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदरून बरें सोदून हांवें जायतीं पदकां केल्यान म्हजो प्रात हो म्हजो प्रात हो म्हजो बरो प्रात हे पासत भगेन सदांच संकवान मरीक सगळे रितां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं सर्वपदवेदां दी आमची पातकां बक्षूंक आनी आमकां ससच्या जिविता पावन स्वमिया kakut kor Krista kakut kor स्वमिया kakut kor Bratuya Goros semagat babinno सर्वपदवेदां देवा बोबगेना kwal marichi shekai आमकां फावो केले देखून आमी संतोश्ताव इमोगोळाची आवयची विनोदीन हे संवसारांत सगळे वायट विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार ससेचे सुखाक आमकां पावय आमचे स्वमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससच्या ससनाक भाग्यवंत पावलून कोलोसकारांक बरयलेले चिटीची सुरवात कोलोसीस शारांतल्यान भोगतांक क्रिस्ता सोवे विस्वाशी भावा भयणींक देवाचे कुशेन जेजू क्रिस्ताचो दोनदूत पावलू आनी आमचो भाव तिमोत ही चीट बरयतात देवा आमच्या बापाची कृपा आनी शांती तुमचे सोवे आसूं आमच्या मागण्यांनी तुमचे खातीर देवाक आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक आमी सदांच आर्गां दिता कित्याक
क्रिस्ता जेजूचेर तुमी भावार दवरला आनी सगल्या भोगतां थंय तुमी मोग दाखयला म्हूण आमी आयकलां. स्वर्गार तुमकां बोरवांसो दवरलेलो आसा, ताचे तावन तो भावार्थ आनी मोग निपजतात. स्वताचो निरोप म्हणजे शुभ वर्तमान तुमकां परगट जालो तेन्ना ह्या बोरवंशाची खबर तुमी आयकली. हें शुभ वर्तमान आख्या संवसाराक परगट जायत वेता. तुमचें सोवें घडलें तशें सगळे कडेन फळां दिवन तें विस्तारत वेता. देवाचें देणें तुमी ओळखलें आनी ताची नीट समजणी घेतली त्या दिसा तावन तुमचे मदें अशें घडत आयलां. हें तुमकां शिकयलां तो एपाफ्रास आमचो मोगाचो सहकारी, आमचो विस्वासी प्रतिनिधी आनी क्रिस्ताचो मुण्यारी, आत्म्याच्या देण्यान तुमचे मदें वसता त्या मोगाची खबर ताणेंच आमकां दिल्या. देवाचें उतरें. आमचो जबाब जावन दी. कोणवाल्या देवाचेर म्हजो विस्वास आज आनी सदांकाल. आमचो जबाब. कोणवाल्या देवाचेर म्हजो विस्वास आज आनी सदांकाल. हांव जाल्यार देवाच्या घरांत माटलोल्या जैतुनाच्या झाडा सारको. कोणवाल्या देवाचेर म्हजो विस्वास आज आनी सदांकाल. जबाब. कोणवाल्या देवाचेर म्हजो विस्वास आज आनी सदांकाल. तुवें अशें केलां देखून निरंतरी तुका दिनवासतलो. तुजो मोग करतल्या मुखार तूं भोव कोणवालो म्हूण हांव परगडटलो. आमचो जबाब. कोणवाल्या देवाचेर म्हजो विस्वास आज आनी सदांकाल. सगळीं उबी रावया. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक ताणें म्हाका धाडला. सर्वेस्पोद तुमचे सव्यास Luca Polmone, Gesù Cristo ci शुभवर्तमान महिमा तुका सुमिया. देवस्थानांतलो काढून जेजू शिमाच्या घरा गेलो. शिमावची सासू मोठ्या जोरान आसली आनी ताणी तिची पासत विनोदी केली. तिचे रोडो घालून ताणें जोराक हुकूम घालो आनी तिचो जोर पडलो. आनी रोखडीच ती उठून ताचो परामर्श करूंक लागली. दीस दारीर पडल्या उपरांत जिन्सां भासाच्या बोळीकारांक ताची सुशी हाडली आनी एक एकल्याचेर हात धरून ताणें तांकां बरी केली. जायते जाणां वयले देंवचारूय काडले आनी ते अशे बोब म्हणटाले तूं देवाचो पूत आनी आपूण देवान मागलोलो म्हूण ते जाणो आसले देखून ताणें तांकां बोबाट केली आनी उलोवंक दिलें ना. उजवाडोच भायर सरून तो एकसुऱ्या जाग्यार गेलो. लोक ताका सोदीत सोदीत आसलो थंय ते आयलेत आनी आपणाक सोदून वचना जावं पूण राव म्हूण ती परतताली. पूण ताणें तांकां म्हळें देवाचे राज्याचें शुभ वर्तमान हेरां गांवांनी हांवें परगटूंक जाय. तर हेच पासत हांव म्हाका धाडला. जायत्याच्या जुदेवस्थानांनी तो भाशण करीत आसलो.
जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये आयज बाबूनो हांव ह्या स्तोत्राचेर आयज 51 स्तोत्र काडला आनी पयलोच श्लोक असो आहा, हांव जाल्यार देवाच्या घरांत मातलेल्या जैतुनाच्या झाडा सारको. So he compares himself to a strong tree. ते भाशेन म्हणटा आपण, कोणवाल्या देवाचेर म्हजो विश्वास आयज आनी सदांकाळ. सो ते जैतुनाचें झाड येदें व्हडलें जालें कशें? ते खातीर पयलेंच आमी एक ग्राफ्ट हाडटा, कार फाडटा, वो बी घालता आनी बी घालें म्हणटूच ते आयदर काजू जाता, वो आंबो जाता, वो चींच जाता, वो माड जाता. पूण तो पयलोच व्हडलो जायना. ताची जाय ती राखण करूंक जाय, सारें घालूंक जाय, नेम काडूंक जाय, फावो त्या वेळार ताका तें झाड आमचे मनशा भशेन म्हळ्यार जाता, ताजो परामर्श करूंक जाय. आनी तेन्ना तें जैतुनाचें झाड जाता, व्हडलें झाड जाता. हें जेजू म्हणटालो आमकां. आमचो भावार्थ म्हणटा तो सांसवायतलो आसूंक जाय. सांसवायतलो म्हळ्यार सांसव सारकें बारीकलें बारीक सारकें, पूण व्हडलें झाड जाता. सो आमचो भावार्थ भाव भयणीनो असोच. ते खातीर हांवें सुरवातेच्या उतरांनी म्हणलां, आमचें फावंडेशन बरें जावंक जाय, आमची बुन्याद बरी जावंक जाय. आयज गोंयांत संवय आहा. कितें संवय आहा? घर खुरीस करूंक. सो बुन्याद घालतात आनी धाकटो खुरीस, येदोसूच खुरीस, चडसो भांगराचो घालतात आनी बुन्यादीन घालतात. कित्याक धाकटो खुरीस तो, पूण ताका इतलें बळ आहा की आख्खे संवसार आनी युनिवर्स ते चलयता तो खुरीस. आनी हे बुन्यादीच्या खुर्साचेर आमी आमचें फावंडेशन घालता आनी सगळें सुंदर घर वयर सरता. आमी कितें म्हणूंक? कित्याक जेजू तुजेर आमी भावार्थ दवरता. आमच्या भुरग्यांक शिक्षणाक या भाव भयणो. आमकां पयलीं इस्कॉलाक वता तेन्ना हातीक धरून व्हरतालीं आनी टिचर आमकां A B C शिकयताली. आमचे कडेन जायनासलें, बरोवंकूय जायनासलें. जायते फावटी आवयो बापूय हातीन घेवन आमकां ते पेन घेवन पेन्सील घेवन आमकां बोणांक लायतालीं. आपूण कितें शिकलां पळय तें आमकां शिकयतालीं. आनी शिकोवपी तशेंच संदेशकारां, आमची टिचरी तशीच भुरग्यांक धाकट्या दुदाची बाळां कशीं शिकयतलीं. आपणाचेच भुरगे कशें शिकयतलो, आपणाचोच भुरगो कसो शिकयतलो. आनी ते खातीर जेन्ना मॅथ्सान बरो आहा तो कॉमर्साक वयता, आर्ट्सान बरो आहा तो आर्ट्साक चल्लो, सायन्साक बरें ताणें बांदून हाडलां म्हणजे मुळाक थान बांदून हाडलां आनी सायन्साचो गोश्ट आहा तो सायन्साक चल्लो. बिश्टोच वचोंक ना तो. ताणें मूळ बांदलें, आपणाची मूळ, आपणाची बुन्याद बरी घाली आनी तो वयर सरता आनी तो शिकता आनी तो शिर्वीस करता. जायतीं जाणां भाव भयणो आमी म्हाका जालां हें बरी शिरीस मेवली म्हणटच आनी ताणें सान कायताना लागीं एस्पेरन्सा लागीं मागलें, ओ सान फ्रांस शेवेरा लागीं मागलें, ओ पाजेवादा लागीं मागलें, पाद आग्नेला लागीं मागलें. पयलें पे हाडून देवाक दितात. जायते जाणांनी केलां हें. फादर हें देवाक आ, फादर हें इगोर्जेक आ, म्हजें पयलें पाग. जायते जाणां एक दावो वांटो हाडून दितात. कित्याक बुन्याद म्हजी शिक्षणाक देवान म्हाका आदार दिलो आनी आयज हांव कितें जालो? जैतुना झाडा सारको जाला. ताचेर हांव विश्वास दवरतां आयज आनी सदांकाळ. सायबीण मांयक भाव भयणो म्हणटात की जोकी आनी आन्यांक भुरगें नासलें म्हण, बेरां नासलीं म्हण. आनी देवा कडेन ती मागतालीं, सायबा आमकां भुरगें दी म्हण. आनी हांव हें भुरगें जातूच हांव तुका भेटयता म्हण. देव मंदिरान व्हरून भेटयता. आनी मारिया जाली, जल्मली आनी 3 वर्सांची पिराय तिका वयर देव मंदिरान व्हेली आनी देवाक भेटयली. आनी सायबीण मांयन ही बुन्याद घाली भावार्थाची. 13 वर्सांची भुरग्याक भाव भयणो म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा हे वर्सीस करपाक सोंपें न्हय.
ती जाणा आसली पवित्र पुस्तक, ती जाणा आसली स्तोत्रां, कित्याक आवय जोकी आनी आनंद हें तिका शिकयलें, मूळ घालें भावर्थाचें. ते खातीर ती एलिझाबेथीगेर वता आनी चरचरीत भाव भयणां हें गीत करता, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वळखणटा. सो आमी कितें शिकता सायबीण मायन पयलो बोवाळ आपणाची देवाचेर घालो, बुन्याद घाली आनी ती ओकोण जायत गेली. फाल्यां पिलात येतलो, फाल्यां हेरोद येतलो, तिका धांवडायतली. नाजारेताक सावन काफरनांग धांवडायलो, ती ओकोण आसली आवय. हांव एक इगोचेन आसलो बाबडे शेअर करता. हांव इगोचेन आसलो आनी एक चेडूं काजाराक आयलें काजू जावपाक. आनी ताका म्हणटात तें की फादर आपणाक एडॉप्ट केलें हे फामिलीन म्हण. सो आमी दोतून घेता, फॉर्मुलाज घेता, कांय नको. आमी कितली क्लास शिकला तूं इस्कॉलाक धाडूंक ना फादर म्हाका. दोतोन करना, तेस करना, तुमी कोत्ता फादर. रांदपाक बरें आहा, वय रांदपाक सगळें रांदता फादर हांव. कोणें शिकयलां? फामिलीन शिकयलां. हांवें म्हणलें फॉर्मुला शिकोवंक ना? ना फादर, इस्कॉलाकूय धाडूंक ना. एनिवे आमी ते प्री नापशियल इन्क्वायरी, ही इन्क्वायरी, ती सगळें दोतोन घेतली तशी. आनी पळय म्हणलें, तूं काजाराक वता आसतना कोण विचारचो ना तुका, तूं दोतोन जाणा जाल्यार. इफ यू नो फॉर्मुलाज, आतां तुजे लागीं जाता शीक. आनी शिकलें तें. बायट जायनासलें पूण कुस्पतालें, पूण शिकलें. पूण एक काम कर म्हणलें, दोतोन घेतोच सायन मार, शीक सायन मारपाक. कित्याक फाल्यां रेस्पेराक तुका फॉर्मुला कोण विचारचो ना, सायन पयतले आकोणो घालचो पडटलो, लॉस जातली तुका. सो सायन शिकय. सायन शिकयली. दोतोनी बरोबर सायन मारपाक शिकयली. व्हडलें भुरगें 25 वर्सांचें. फायनली झोरोन मोरोन म्हणलेले भशेन घरा प्रॅक्टीस करून सायन शिकलें. आनी तूं म्हणलें रेस्पेराक वता आसतना उगडास दवर, आकोणो मारनाकाय, सायन मार. एश फादर. हे भुरग्याक तर मुळावी दोतोन शिकयल्ली, तें एडॉप्टेड जावं, तें भुरगें तुजें जावं, जाल्यार तें भुरगें हुशार जातलें. हुशार भुरगें. पूण दोतोन ना, दोतोन कांय ना, शिक्षण कांय ना. फकत रान, झाडां धूव, पळय, कपडे धूव, सगळें कर, सान मार, सगळें कर, एक्सेप्ट कॅटिकिजम आनी लर्निंग. जालें, रेस्पेर जालें, सायन मारली. आनी दादोस कोण तें? असली बाबडणां जायते फावटी आमची गत जाता. तें कोणाचीय भुरगें जावं, पयसो ना तुजे कडेन आहा, दी आदार, शिकोनी वयस सरोनी, एक दीस तुजो उगडास करतली. भुरग्याक शिकूंक जाता, जायतें शिकूंक जाता तुजे लागीं, तांकां शिकोवपाची तुज्या भुरग्याक दी आदार. वसोनी फुडें, तें चेडूं जावं चेडो जावं. सो आमी भाव भयणो, आमी मिसान जायते फावटी वांटो घेता, ते जायते करता. मागीर साक्रामेंतांनी वांटो घेता, समुदायान वांटो घेता. आतां म्हणटा ना समुदाय, कितलोच वस्तू करता. आमचो भावार्थ वाडोवंक जाय. एज वी ग्रो फिजिकली, मेंटली वी ग्रो, वी शूड ग्रो ऑल्सो स्पिरिच्युअली. तेन्ना कितें जातलें, आमी जैतुनाच्या झाडा सारके आमी जातले. मेचाच्या दिसा मागुया.
आमची बलिदान सर्व देवा बापाक मानदरसलें जामन मायकार आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्याने अखै पवित्र विचार दवा बाबा बागेन आंकवार मनीस देवाची मातीचो आमी उगडास करून आमची मागणी आनी देणी तुका भेटयता तांची तुजी दयाल दिश घाल आनी आमचे सगळींची आवयची मजतीन आमच्या दिसा दिसाच्या जिवितांत तूं आमकां तुका आमी मानोशें कर क्रिस्त आमच्या सुमे अरवीं सर्वेस्पो तुमची सवेस आमची काळजो बारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवशिया बाबा आयज आमी तुका दिनवास कायदो नितीचो आनी आमचे फायद्याचो निती आंकवार मरेक आमी नमान कोत्ताना एका ताळ्यान तुका वखणटा तुका वोन दिता तुजी किर्ती परगट्टा आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाशीने संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी ताची उद्देशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दरबार तुजी तर महिमा वखणटात तांचे बरोबर आमचेय ताळे मेळोवन तुजी स्तुती आमी गायता पवित्र बाबा खरोच पवित्र सगळ्या पवित्र पांची सर जे पवित्र में दालन देनी पवित्र करून मागता जावं ती आमकां आमचे सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखो आपले कशीन कॉश मारूंक सुसुमेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका युनिवर्सिटीन तो म्हणलो तो आपले शिसांक दिलो आनी म्हळे ओ तुमी समेश घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची बेसात समर्पणची तीच बरी जेवण जातच आनी कावच घेतली तुका नव्यान इन्वेस्टरी अभी शिसांक दिली आनी म्हळे समेश घेयात आनी इतले पियात ही म्हज्या रक्ताची कांस नवे आनी ससनीक कोरडे शिरगांव फातकाची बॉक्साने मेळशाक तुमची बेसत आनी समेश म्हणजे बेसत वालोवतले हे म्हजे ग्रसक करात Bawatas gut podgotuye, Sumia Jesu, Tuje Molon, Ami Sumarum Tao, Tuje Podnotion Pon, Ami Purgut Tao, Tuje Nek, Baba Jesucha, Monotani Podnotion, Bonasami Bhakti Piragras Kurtao, and the watch with us soon dawning Serenity Calls Gosumar Bidao, Tuje Makari Kaniti Seva Kurun Kamka Favu Kennedy Kunami the Karin Westao, and Jishi Kurada God, Shiotelame Sumistang. पवित्र बेरेक्ताय कुर्मना मागता सर्वेश्वरा आख्खे प्रथमेचे विसरली पवित्र बेचो ग्रास कर फ्रांसिस आमचे पाप साहेबा फिलिप आमचे बिस्म साहेबा आनी हेर सगळे पाद्रींक प्रेदी मोगांत वादोय पनोचेवन पणाचो बरोसो धरून मेल्यान ते आमचे सगळे बाबुणीची काकूत कर तांकां आनी तुजी सगोटीन मेलो समस्तान तुजे पोजडीत मुखामोल प्रिंग फाव कर आमा समस्तांची दया करून मागता Ancora mare de voci mai sanga di poti bagan se bagan dorm data sur kanir comando len sogle bakta barabar bagan zevaza barabar sasaches kanam quantity taj sangata tuji mai magaun kam ka falkor jesu krista tuja putavi teches orvi teches sangata teches tai povidat me chek panan sur podidar bapa Survandonani vai volta casa sasnang. Amen. Babunno, ami वाढवत वेतां बावरतान. आणि देव आमकां वाडयता. सांत भक्त जिवितान वाडत गेले म्हणजे तांकां मोग आसलो जेजूचो आनी ते जेजूच्या मोगान वाडत गेले जेजूच्या बावरतान वाडत गेले जेजूच्या बरोवशान वाडत गेले आमी बाबून अशीं जावंक देवाक आयजुलो मारया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोश आनी आमकां थाणेन पळोवन दिनाका सर्वेस्परां सुरवायतली आमकां निवार दय करून जिवितान सवस्काय आमकां दी सयंचे सुखाक आनी आमच्या सुदारा जेजू क्रिस्ताचे नेगा बरोवशें नदरेकता
Turam kaldı jadar kakadin sır patkalin sütay sırakadatli vatay. Swami Jesu Krista, Twini Jadarum da Tangaletum Kashandi Dur, Tamaji Shandim Kadita, Amchi Patkancha Nai, Puruja Bhagusavicha Bhavadi Dishkal, Anji Koshiban Mika Shanti Di to Sikekvaran Sabal, Sachieta Rasu Tuletai, Sasacha Sasna, Swami Shantis of the column chiefs of Asu, Ekak Shantiya. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची कपूर देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची कपूर देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी The Shili Sonsiche Pap Katati, Shili Chala Apelanti Subaki, Prathuya, Baba, Amcha Bhagyan Akvalmanichi, Ugrasak, Amit Kabetela de Sanskaran, Twenamka, John Dilai, Jonachi Gotainamchi, Mai Urvin, Tuji Kushi Palung, Sadas, Tuji Sasnaji Surun, Bogun Pawai, Krista, Amcha Swami Urvi, Ais Dotunichi Grupazo Mandabul Kele, Tanka, and there was Ashirad Makta. Service board and chase of Asu. Asur put out the above and put and Povitrat Mo and Chirashirvad Galum, Usuniat, Krista Shantin, and Mokan Gadata. Devachi Mai Amka Devachi Mai Dirgide Amka Devachi Mai Rakundur Amka Devachi Mai Mosut Kor Amka Devachi Mai Sambaltu Amka Devachi Mai Nivartu Amka Devachi Mai Potipar Amka Devachi Mai